आमचें नवें जिवीत आमी कशें जियेचें देवाचें उतार आमकां सांगता ऐका. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता. पावलो आमकां उलो दिता, सोम्याच्या नांवान उलो दिता. देखून आमी तुमकां सोम्याच्या नांवान उलो दिता. कितें उलो दिता? तुम्ही या फुडा वडली सांगला भावान पयलेंचें सोडा, आदल्यान सोडा, फाटल्यान सोडा, उडासा काडी नाकात. बक्षुना जाल्यार बक्षिया, कोणाचो द्वेश नाका, कोणाचो राग नाका, कोणाचो मोसर नाका, कोणा विशयान कितें चिंता नाका, कोणा विशयान कितें खबरो नाका. सांगला की ना? देखून ह्या फुडा अनभावार्थ्या बरी जियेवचें न्हय. अनभावार्थी म्हळ्यार कोण? भावार्थ नातले न्ही, जेजू एकवटान नातले. कोण जेजूच्या एकवटान ना तर ते अनभावार्थी. भावार्थ कोणाचेर आसा? तुजो आनी म्हजो आमचो. धर्माचेर न्ही, जातीचेर न्ही, संस्थाचेर न्ही, वडिलांचेर न्ही, सभेचेर न्ही. कोणाक आनी की भावार्थ उपजोंक ना जेजूचेर ते अनभावार्थी. देखून हांवें सांगता तांचें जिवीत नवें जायना, पोरनेंत जाता. आनी कशें पोरणें म्हणलें जेजू आमकां दाखोवन दिता. ह्या फुडां तुमी अनभावार्थ्यां बरी जावंक नजो. तांचें चिंतप सार नातलेलें. म्हळ्यार तांचें चिंतपा सार ना, पोकळ तांची चिंतना. देखून तूं सार नातलें तांचें चिंताप. तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला ना, तांकां समजणी ना. कित्याक सताची समजणी, नितीची समजणी, जिविताची समजणी तांकां ना. तांकां समजणी संवसाराची मात खावो, पिवो, जावो, मात जावो. ह्या नव्या जिवितांत कोलॉसेकारांक बरोवन सांत पावल म्हणटा न्ही, यावस्वर 3:11 जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां लाभलेल्या नव्या जिवनांत आमकां भेदभाव, ग्रीक म्हणलो, जुदेव म्हणलो, सितियान म्हणलो, गुलाम म्हणलो, धनी म्हणलो, ग्रेस्त म्हणलो, दुबळो म्हणलो, दादलो म्हणलो, स्त्री म्हणली, भेदभाव आसो नजो म्हणटा. ऐका, ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव, सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत केल्ले, ह्या सुन्नत जावंक नातलेले, अनागरीक, सितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. क्रिस्तस सकडा. हें जाय जे जिवीत तुज्या आनी म्हजें आमचें. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना क्रिस्तस सकडा. तूं काय जेजू? क्रिस्तस सकडांक. क्रिस्तस सकड. Jesus is for everyone and Jesus is my everything. ताजे समें तूं जियेता जाल्यार सगळें नवेंत. पुरपुरची गरज ना. हें बरें ना, तें बरें ना, ही करपाल्या ती करपाल्या ना.